संकोष्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या खोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कोडे सोदता तुका. दिसा फांतोडू देताना काळजांतले उद्गार सोदता. आयच्या दिसाक जे सोरबुजोत तुका दोनया तें भेटयता. संकोश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या खोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कोडे सोदता तुका. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. घरा रावन तुमी सदांच ह्या मिसांत वांटो घेतात. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून ह्या मिसान आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं, तुमचेय सगळे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक कारकां दिवया, कित्याक कितलें बरेंपण ह्या दिसांनी आमी अणभवता. पूण आमच्या कडेन थोडी वायटूय चिंतना, उतरां, कन्यो घडोवन येतात आनी ती घडली म्हणटच आमकां सुसेग आसना. आमी भितरल्यान तळमळीत जाता, आमचें काळीज कासावीस जाता आनी आमकां बरें दिसना. पूण असले स्थितीन आमी जेजूक उलो मारया आनी तो आमकां रोखडोच बक्षितलो. सर्वेस्परा आमची काकळूत कर, कित्याक तुका आमी ओकमान केला. सर्वेस्परा तुजी काकूत आमकां दाखय आनी दयेन आमची सोडवण कर. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर कोत्ता तें धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी आयकोया. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. इस्तेवान महाधर्मसभेच्या वांगड्यांक म्हणलें, तुमचें कांटें कितलें निबोर, तुमचें मन आनी कान ओण भावार्थ्यांची. पवित्र आत्म्याचेर तुमी सदांच आड वेतात. तुमच्या पुर्वजांनी केलें तशेंच तुमी करतात. खंयच्याच तरी प्रवाद्याक तुमच्या पुर्वजांनी दुमाळो दिनासतना दवरला. प्रमाणीक तो येवचो आसा म्हूण आदीं फुडें परगट्टाले तांकां ताणें जिवेशी मारले आनी तुमीच ताचो घात घेवन ताका जिवेशी मारलो. तुमकांच देवान दुतां उदेशी सुमूर्त दिल्ली, तरी तुमीच ती पाळूंक ना. हें आयकून तांच्या काळजांत राग शिजतालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किल्लूंक लागले. पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान भरोन स्वर्गाक तेळून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची मोहिमा देखली आनी जेजूक देवाचे उजव्याक आसलेलो पळयलो. ताणें म्हणलें, पळयात, स्वर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशाचो पूत देवाचे उजव्याक उबो आसलेलो म्हाका दिश्टी पडटा. पूण ताणें व्हडल्यान वयली मारल्यो
आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताचेर आंगार गेले. उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो. आनी साक्षीदारांनी आपली आंगावळी एका तरणाट्याच्या पांयाशी दवरली. त्या तरणाट्याचें नांव सावलू. इस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. मागीर दिमी घालून व्हडल्या ताळ्यान ताणें म्हणलें, सायबा, तांकां ह्या पातकाचे गुणेवकार करूं नाका. आनी हें म्हणून तो अंतरलो. ह्या खुणाक सावलू सारको कबूल जालो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. अंतरगिताक आमचो जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें खडप, तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विस्वासी देवा, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतां. तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान भरतलों आनी मुरगोडटलों. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश भरीत कर. तुज्या माय मोगान म्हाका सोडय. मनीस लोचडाना मागतात तेन्ना तुज्या गोपांत म्हाका लिपोवन आसरो दिताय. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. उद्गार, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचेय सोवे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांचे उरपंजीन जेजूक म्हणलें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे खातीर कसली खुणां करून आमकां दाखयशी. तुज्यान कितें करूंक जायत? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत माना खेलो. ताणें तांकां सर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, मोइजेसान तुमकां सर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप. कित्याक जो स्वर्गांत थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. ताणें ताका म्हणलें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून ताका म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना. आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, इस्तेव आमी जाणो एक बरो मनीस आसलेलो. तो जाणवायेन भरलेलो आनी पवित्र आत्मो ताचे सवें वावुरतालो. ताणें कोणाक वायट करूंक नासलेलें. तो सगळ्या जाणांक बरें शिकयतालो. पूण निर्डुकायेन ते ताचेर आड गेले आनी नाका जाल्लीं घाराणी ताचेर घातलीं.
पूण ताणें पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगलें तुमी कोत्तात तें सारकें न्हय. कित्याक जशे भाशेन तुमच्या पुर्वजांनी केलें तेच भाशेन तुमीय कोत्तात. देवान आपल्या मुण्यारांक तुमचेशी धाडले तुमकां शिडकायपाक आनी तुमकां पातकांतली भायर काडपाक, पूण तुमी पातकान रावन तांकां मारून उडयले. आनी अशें तुमी तुमच्या पुर्वजांनीच न्हय पूण तुमी तशेंच केलेलें आसा. तुमी जेजूक जे सगळे पोरगोडटाले ताकाच तुमी मारून उडयलो, ताकाच तुमी काडून उडयलो. तो जिवंत जालोलो आसा आनी तो आमचें सगळें वावुरता. हें आयकून ते ताचेर सारके तिडले, पूण इतले तिडले की ताका ताणें फातरांनी मारून उडयलो. पूण फातरांनी मारता आसतना आमी जाणो तो सदांच आपले दोळे देवाचेर लावन जियेतालो आनी ताका लागून ताका स्वर्ग उक्तो जालो दिसलो आनी ताणें जेजूक आपल्या बापायच्या उजव्या हाताक बसलेलो ताणें देखलो आनी तें ताणें ताका भरगोटलें. तें ताका स्विकारूंक जावंक ना जालें आनी ताका लागून ताका फातरायलो, हे भाशेन ताका मारलो. पूण मरतना ताणें दिमी घालून तांकां बोगसणें दिलें. हे भाशेन जेजूक एकवटोन तें देणें तांकां बोगसणें दिवन तांकांय ही संदी मेळ्ळी परतून जेजूचो पाटलाव करच्याक. पूण तांचें काळीज सारकें घोट आसलेलें, दारूण केल्लें. ताका लागून जेजू म्हणटा म्हाका तर तुमी स्विकारिनात, म्हजेर तर तुमी भावार्थ धरिना, तुमकां जिविताचें उदक मेळचें ना. तुमी तर म्हाका शेविना जाल्यार तुमकां घोटाय मेळची ना. कित्याक घोटाय? कसली घोटाय? फकत देवाच्या येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत सारच्याक ताणें जसो आमचो मोग केलेलो आसा ते भाशेन आमी करच्याक. भयणीनो आनी भावनो, हांव जाणो की तुमी सगळीं इतलीं वर्सां हें सगळें आयकून तुमचें जिवीत बदलीत आसात, पूण देंवचार आमकां सोडिना. तो आमचे पाटीक लागता आनी आमकां कसल्या ना कसल्या पातकान बुडोवन दवरता आनी तो हे भाशेन आमकां बोनकोणींत घालता. पूण त्या वेळार आमी भिवची न्हय, कित्याक आमी सदांच देवाचेरूच पातयेवन रावता. ताकाच आमी उलो मारया. सगळीं जाणां आमचे हात अशे वणटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी ताका एकवटोन रावया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरोन येता. सगळे आमचे भितर आहा तितलें भायर काडया आनी जीं कोण देंवचाराचीं पिलां कशीं जावन आमकां भितरल्यान पातकान उडयता तितल्यांकूय आमी बोगसुया. कित्याक तीं नकळत तीं कितें कोत्तात पळय तीं. हे भाशेन इस्तेवान केलें आनी आमच्यानूय जेजूक एकवटोन करूंक जाता. आनी आमी कोत्ता खरीं, अदीक खोलायेन करच्याक आमकां ही कृपा मागया. आनी सगळें आमचें जिवीत जेजूच्या हातान घालून जशे भाशेन इस्तेवान आपलो जीव ताका व्हरपिलो तेच भाशेन आमी आमचें जिवीत देवाक व्हरपुया. ह्या वेळार जी मागणी आमची आसा ती सगळी आमच्या काळजांत मनांत हाडया आनी आमच्या संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागया. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा खाल कोश्टोतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरां खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुंडाईक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर
फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. आमच्या मनशाचो भागीदार जावंक देवाचो पूत आमच्या मनशा सोबतचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदकाचे आनी दाका सोऱ्यांचे खुणे वरवीं आमी ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक पावूं. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा देवा, ल्हानवीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी आमकां आमच्या पातकांतली सुटका दी. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सुबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुपां वरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो पोरमोळ तुजे मुखार चडूं दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कोणवाळायेन आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचेंय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर्व दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार, पवित्र पवित्र पवित्र. दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन
गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटया. सोम्या जेजू आमी वो उंडो खातांव आनी हे कालशेंतले पियेतांव तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टांव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगले याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. ही ह्या संवसारांत जीं आमचीं मेलिल्लीं आसात तितल्यांचोय उगडास करून तांकां सगल्यांक जेजूच्या गोपांत दवरया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन झुजे, बाग्योन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू जो आमचे सवें जियेता ताका एकवठोन हे मागणें म्हणटा आसतना सगलीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी म्हणया, आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौरमदूतांक पडलें आनी आतां आमकां ह्या मिसान आज वांटो घेतिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं.
तुमचेय सोवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार दोळे धांपून आमी जेजूक शेवया. आत्मीक रितीन तो आमच्या काळजांत येता. ताका एकवटोन आमचें जिवीत सगळें ताच्या स्वाधीन करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसुरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू, तूं आमच्या काळजांत, कुडींत, मनांत, आत्म्यांत आतां जियेताय. तुका आमचें सगळेंच भितरलें आसा तितलें ओपून दिता. घे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा, आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनरुज्जीवणपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेचें जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घोटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां देवान बरे भाशेन राखलेलीं आसा. ताका लागून आमी हें मीस दिनवासणेचें देवाक भेटयलेलें आसा. देवान आमकां सगळें बरेंपण आयज फावो केल्लें आसा. ताच्याच बरोबर आमी आमचें जिवीत सारया आनी कसल्याय संकश्टांक आमच्यान तोंड करूंक, फुडो करूंक ताची घोटाय आमकां मेळटलीच. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं, तुमचेंय सोवें आसूं. आनी सोर्प दिता देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हे मागणें आतां आमी बागयोन फ्रांसीस शेवेराक म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शेवेरा,
आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना, कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखलें आनी सांबाळलें. हाल्लींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसऱ्या खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण आमकां भरवंसो आसा. ही कृपा आमी मागता. ती आमकां शांती पावय आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्या सवें आमी बापाक वाखाणटाव. आमेन. San Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tu Jezucia soinica, sodan soitivont cor maca. Tu Jezucia soinica, sodan soitivont cor maca. San Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tu Jezucia soinica, sodan soitivont cor maca. Tu Jezucia soinica, sodan soitivont cor maca.